क्रिस्तुसाची मेटा काडून एकमेकाक लागे हाडून पावल्या बापा तेंपलाक तुझ्या एका मोनान मोगान हाडलाय लागे ओडून आता तुझी कृपा सोडून दिता वर्गा समेस्ता मी एका काळसा एका ताळ्यान गीत गायता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमच्या सुमे जेसू ख्रिस्तची कृपा देवा सुमोग आणि पवित्रत्म्यासो एकवट तुमचे सोफे आसो तुमचे सोवे आसो ख्रिस्त तई म्हज्या मोगाच्या भावनो आणि बहिणीनो पवित्र आराधना वेळार जेजूचे शिस्त आम्ही कसे जाऊचे म्हणले नियाळ केलो आईच्या वासपांत सोमी जेजू आमकां ताच्या कुटुंबाचे सांदेस जावंक उलो दिते आसा तर सोमिया जेजूच्या कुटुंबाचे सांदे आम्ही कसे जावयेत देवाच्या उतरांतच आम्ही आयकवचे जाल्यार सोमी आमकां म्हणटा जो कोण देवाचे उतर आयकोन ताचे बरीन चलता तो म्हजी आवय म्हजो बापय म्हजो भाव भयण जावंक योग्य जाता तर सोम्याचें उतर आमी आयकता हाच्या आदीं आयकलां आनी मुखारय आयकता पूण आतां आमी निर्धार करी जाय जाल्लें आयकल्लें उतर आमी जिणयेंत कशें पाळूंक जाय म्हणलें सबार पोटी देवाचें उतर आयकून आमी सोण सोडलां ताचे परीन जियेवंक आमी फाटी सरिल्ल्या पासोत त्या पातकांची दूख धरन ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमकांच आमी तयार करया आनी म्हणया हांव पाती सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगुन हांव सरून संता मनान चिंतून आनी तोंडान विसरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बवड अपराध ह्या पसत भगवंत सदां संवकारी मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकळीत करूं आमची पातकां बुकसून आमकां सासनाच्या जिबिताक पावू आम्ही तुका नमस्कार करता
तर वैभवा पासो आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फूर्त सोम्या देवा देवाचे शिळे तू संसाराचे पाप काढता आमची कापडूत कर तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रज्ञा सांगा ती देव बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर सर्वेस्पर सस्तुच्या देवा तुवें पदवाच्या भगवंत अंतोणी कर्या बाबर्ताच्या उसार प्रसंगदार आणि गरजे आखातांत असलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलो ताचो पाटलाव करूंक जेजूचो पाटलाव करूंक आम्ही शिकू आणि सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळ्ळो आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोबे पवित्रत्मेच्या एकपणान जिया तो आणि राज वर्ष लयताय सासनाच्या सासना मोण्यांच्या पुस्तकांतले वाचप रायाचे काळीस सर्वेस्पराच्या हातांत वाळत्या उदका भशेन आसा आपणाक जाय थंय तो ते व्हरता करणाराचे दिश्टीन सगळ्यो करण्यो सारक्यो पूण सर्वेस्पूर काळजांची परिक्षा करता प्रामाणीक आणि नीती प्रमाणे असा ते करचे सर्वेस्पराक बलिदाना परस चढ मानवता गरवी दोळे हंकारी काळीस नष्ट्यांचो दिवो पाताक शिवाय दुसरे काय न्हय परिश्रमी मनशाच्यो येवजण्यो सुफळ जातात पूण उतावळी मनीस दुबळी कायेंत पडता फोटकिरे जिबेन पुंजायलेली संपत्ती वाऱ्याची फूंक आणि मरणाचो पास नष्ट्याचो आत्मो वायट अतरेकता ताच्या शेजाऱ्याक ताच्या दोळ्या मुखार दया मेळना हंकाऱ्याक ख्यास्त लायिल्ली तेन्ना सादो मनीस चड बुदवंत जाता बुदवंत मनशाक शिकवण दिल्यार तो जाणवायेन वाडता प्रामाणीक मनीस नष्ट्या मनशाच्या घराचेर दोळो दवरता नष्ट्या मनशाक सकला घालून तो तसो नास करता जो दुबळ्याचे बोबेक कान दिता तो कुमकेक बोब मारताना ताकाय कोणच कान दिवचो ना देवाचे उतार हे साची वाटे माका सोलून वो सर्वेस पुरा खता वीण आणि चिणी सर्वेस परचे दमशास पाळतात ते तुझे कायदे कसे पाळचे ते माकाशी आणि तुझी महत् कार्य तुझ्या उपदेशाची वाटे माका सलून व सर्वेस पुरा
तुझी विधी नियमा मुझा डोळ्या मुखार तू सताची वाट हावे विसरून काढ्या तुझे धर्म पाळू माका शिक आणि सगळ्या कळसा हाव ते पाळतलो तुझ्या उपदेशाची वाटे माका सलून वो सर्वेस पोरा तुझ्या उपदेशाची वाटे माका तू सलून वो तांचे रसा तुझे धर्म हा सदास पाळतो सदा आणि सर्वदा तुझ्या उपदेशाची वाटे माका सलून वो सर्वेस पोरा तुझ्या उपदेशाची वाटे माका सलून वो सर्वेस पोरा सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो तुमचे सोफे आसो सा लोका परमणे येशु ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमात काय सोम्या त्या दिसांनी जेजूची आवई आणि त्याचे भाव जेजूक मेळोंक म्हणून आयिल्ली पण लोकांची किटी नेमती तांकां ताचे सशी वसोंक झाले ना देखून अंसो तुझी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यात तुका पळोवंक अपेक्षितात म्हणून कोण एकल्यान ताका सांगलें पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें जी कोण देवाचें उतर आयकोन ते परी करतात तींच म्हजी आवय आनी म्हजे भाव देवाचें उतर हे Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Jesus karcha selfint tu asaigi. Jesus karcha selfint tu asaigi. क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भावनो आणि भयणीनो फोटो काढची पिसाय आजकालची न्ही पहिल्यांदा हांव न्हू आयिल्ली जावन आसा वयगी न्ही आं आम्ही ल्हान असताना आमची एक फोटो काढताले सेवेंथांची एक फोटो वयगी एवढं आसा गे तुमकां तियेचे जाल्यार 15 दीस राखजे आहले वयगी न्ही आं ते एक पेट हाडन ताका एक काळें वस्त्र घालन आमकां सकडांक की बांकार रावून अर्दो घंटो थंयच रावो जाल्ले उडा आसा गे तुमकां आं थोडीं अशीं रावल्लीं थोडीं अशीं रावल्लीं थोडीं नीट तें वस्त्र घालन तो ताचे भितर रिगोन
आमकां बे तो खंय गेलो गे म्हणून फोटो काडिल्लेय कळनाटलें कांय कळनाटलें ओयगी न्ही आं दोळे दंपल्यार कळनाटलें नाक वयर गेल्यार तोंड गेल्यार आले पर्यंत काणें जालें पूण आतां तशें न्ही आतां तशें न्ही तितकेशें तोंड हें केल्यार ना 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 डिलीट कर ती बरी येवं ना दुसरी काड आनी आतांच्या ह्या पिळगेक मुकली फोटो तितली हें फाटली फोटो तितली हें ना फाटली काडची म्हळ्यार एक कालेंगेक फाटल्या कॅमेरा तावन काडची म्हळ्यार एकल्यान रावून काडची म्हळ्यार ती सगळ्यांची एक हजार फोटो काडा लास्टाक सेल्फी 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 ते जीब भायर घालून पब्लिकांत म्हाका हें येता म्हूण सांगल्या शिवाय हांची फोटो कंप्लीट जायना आतां फाटल्या कॅमेरांत काडटा आसतना निट्ट रावतात वयगी न्ही आं सेल्फी काडटा म्हणटा आसतना थंय लायनी ना कांय ना खाली मांडो आयल्यार कशें म्हूण त्या फ्रेमा भितर येवंक पुरा ट्राय करतात एकल्याच्या वयर एकलो रावन आनी तांची सोंडां थोंडां थंय एकी नीट आसनांत तांची पुरा गूण त्या सेल्फींत कळटात हे नीट मनीस न्ही म्हणून म्हळ्यार फाटल्यान कॅमेरा काडटना नीट अशें रावतात सेल्फी काडटना गुणावचें आतां आमी सेल्फी काडटा आसतना त्या फ्रेमा भितर आमी येवंक कशें जाल्यार ट्राय करता वयगी न्ही तो काडतलो जाल्यार वयर सकला कर्ण कशें म्हणी सकडांक की त्या फ्रेमा भितर हाडटा आतां हांवें विचारचें जेजून काडच्या सेल्फींत आमी फ्रेमा भितर येवंक जाता गी जेजून काडच्या सेल्फींत आमी जेजूच्या फ्रेमा भितर येवंक जाता गी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड म्हळ्यार जेजूच्या संगाता आमी संबंद आसा करूंक जाता गी फ्रेमा भितर येवचें म्हळ्यार आमी आसा म्हणलें दाखोवचें तर संबंद कसो घडता आमच्या जिणेंत ह्या संवसारांत संबंद कसो घडता सुमार चार रितीन घडता संबंद आमच्या जिणेंत चार रितीन संबंद घडता एक रक्त संबंद म्हणटा वयगी न्ही रक्त संबंद म्हळ्यार बापय सेम आवय सेम पांच भुरगीं वयगी न्ही आं रक्त संबंद खुशीच्याक आमचो भाव म्हणटा हांवें ना न्ही एकात आवय बापायक जल्ल मारली रक्त संबंद हो एक संबंद वयगी न्ही म्हजो भाव म्हजे भयण म्हणटा हांव रक्त संबंद दुसरो संबंद आमच्या संवसारांत संबंद कसो आमी काजारा मुखांतर वयगी न्ही आं फेर्नांडीसाच्या कुटुंबाक सोजांक गेलें चेडूं हाडल्यार मागीर फेर्नांडीसांक गेली आनी सोजांक गेली एक जाली ठीक अशी तुमकां सैरी विक्टरच्या दुवेक म्हज्या पुताक न्ही हाडिल्लें धाकटो आबो साडू आनी काले काले संबंद पयगी न्ही आं काजार मुखांतर संबंद घडता नेक्स्ट पोसकें घेवनशें एडॉप्शन दत्त स्विकार म्हणटात तुजें भुरगें जावन ताका तुमी घेवचें नियमा प्रमाणे नो ताकाय हक्क आसा तुजोच पुतो तुज्या पोटान जल्माला नाही जावंक पुरो पूण पोसकें घेतलां हांवें तुवें तिसरो संबंद हो चवथो संबंद फ्रेंड्स हे सर्तीक अर्द्या रत्त तुट्टात तोले वयगी न्ही आतांय आसचे तुमी प्रायमरींत शिकता आसतना असलो फ्रेंड आतांय तुमच्या घरा येता जाल्यार तो एक संबंद चड्डी दोस्त ताची चड्डी इंगड तुजी चड्डी इंगड जाल्यार चड्डी दोस्त म्हणटात तुमी वयगी न्ही आं म्हळ्यार आतांय तुमचो संबंद आसा जाल्यार थोडे पटी आसतात शंबरांत एक दोन कुटुंबाच्या सांद्या पर्यंत आसतात फ्रेंड्स फ्रेंड्स म्हणटा थोडे आसचे आमकां बुडोवंकूत
आमच्याकडे कावून मागीर काही नापत्य जातात म्हणना ते फ्रेंड्स फ्रेंड्स म्हणून साध्य ना हां थोडे फ्रेंड्स असतात आका मात्र मागीर नांते ते मागीर नांते हां तले फ्रेंड्स नाका आमकां होय की नाही हां आमच्या कष्टांत आमच्या दुःखांत आमच्या संतोषांत असे फ्रेंड शंभरांत एक की दोन की थोड्यांक मात्र मेळटात ते हण्या बराब सांभाळल्यार मात्र ओके या चार रितीचो संबंध या संसारांत घडता सो या संसाराचो संबंध रक्त संबंध जावन आसा जेजूचो आणि म्हजो संबंध काळजाचो संबंध जावन आसा या संसाराचो संबंध वंशवृक्ष म्हणटा बापू आबू तसो पोतू तजो पोतू तसो पोतू तसा मुखांतर संबंध पूण देवाच्या राजाचो संबंध देवाच्या उत्तर मुखांतर घडता त्या देखून मगाच्या भावन आणि बहिणीन हो एक दैवीक संबंध त्या खातीर जेजू म्हणता जो कोण म्हजे उतर आयकता आणि ताचे बरीन चलता तो जावन आसा तें जावन आसा म्हजी आवय म्हजो बापूय म्हजो भाऊ भयण म्हळ्यार जेजू आमकां समेस्तांक एका व्हडल्या कुटुंबाचो सांदो जावंक आपयता थंय रक्त संबंद ना काजाराचो संबंद ना पोचकें घेवचें ना फ्रेंड्स ना पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे तूं चलताय जाल्यार देवाच्या राजांत देवाच्या कुटुंबांत तूंय एक सांदो जाताय त्या खातीरच सांत सिप्रियन कॅथरेज म्हणलो तो म्हणटा तूं देव तुका बापय जावंक जाय जाल्यार पवित्र सभा तुजी आवय जावंक जाय कित्याक देवाच्या उतार आमी पवित्र सभेंत आयकता म्हणटा आसतना मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आयचो वांजेल तुमी आयकतास जाल्यार मोरी तिच्या संगता सर्तीक दीस जेजून करशिल्ले वय की न्ही 30 वर्सां जेजून मोरये संगतास्त करशिल्ले आतां सर्गेंचे राजाचो संदेश पासारूंक तो घरांत रावन भायर येता वय की न्ही खंयच्या आवय की आपल्या भुरग्यांची विसर पडताय सांगा म्हाका हां गाद म्हणटा एक आवय 10 जाणां भुरग्यांक आंगा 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 बांदून पोसता खंय कितल्या जाणांक आतां न्ही पयलें आतांचे विशयी उलोवचें नाका पयलें 10 जाणां भुरग्यांक खंय जाल्यार बांदून काणगून ती तांकां पोसता पूण आतांची परिस्थिती कशी गे म्हळ्यार 10 जाणां भुरगीं एका आवयक पळयनात 10 जाणां भुरगीं एका आवयक पळोवची सकत तांकां आज नान जाल्या पूण सडावत आवय भुरग्यांक धसवली काही 100 रांत एक गी दोन गी दुरसोवची आसची सडावत दुरसनांत कित्याक गे म्हळ्यार हो अनुभव म्हाका कित्याक म्हळ्यार हांव सिमिनरींत आसतना एका आश्रमाक गेल्लो बेंगळोर राष्ट्रीय आश्रमाक थंय एक आवय म्हाका भेटली एक सुमार एक 70 वर्सां जायत तिचे कडे बसून उलयतना माई तूं हांगा कशी आयली म्हण विचारलें कांय ना पुता कोणी नान्ने तशें आयली कोणी नात म्हळ्यार तुका कोणी नातली आसुल्लो बा पुता बरें शिकप दिलें ताका बापय ल्हानपणांत सरुल्लो ताका बरें शिकप दिलें हांव उपासी रावून ताका शिकप दिवन अमेरिकाक धाडलें थंय गेलो बऱ्या रितीन काजर केलें काजर केल्या उपरांत आनी कालें गे कोर्स करी जाय म्हणालो पुता आनी कालें तें तुजें परमिशन म्हाका जाय म्हणून एका पेपरार एबेट दामली हांव त्याच्या येणे म्हणून हे बेट दामली हे बेट दामून दुसऱ्या दिसा तो म्हणटा माय तुवें हांगा रावंक जायना हो जागो हांवें इकला म्हाका आश्रमा काण गेले कोणाकी राग येता की ना हां म्हाकाय राग आयलो तो पूत गे तुजो म्हळ्यार ताका इतलें पुराय कर तुमकां आश्रमांत ताण घाला म्हळ्यार
काय सांगा नाकात वद तो माझा पोत तो बऱ्या रीतीन असे पळय तितले कष्ट दिल्या पुताक गी ती आवई मोगान पळयता म्हणटा आसतना पळया मोरये माये की जेजूक पळय जे म्हणले आशा जाली कोण ना त्या त्या खातीर आयलो आयली ती पूण जेजू हे एक घडीत सगळ्यांक एक संदेश दिवंक उसारता आणि साबार जण सांगतात जेजून मोरयेक तिरस्कार केले त्या देखून ना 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 खंडिती तिरस्कार ताणे करूंक ना पूण आमकां एक लिसांव शिकोवंक कित्याक म्हळ्यार मोरयेन पयलें देवाचें उतर तिच्या जिणयेंत तिणें पाळ्ळें आनी ताचे बरींच तिणें ती जियेली आतां जेजू ताचें कुटांब विस्तार करूंक प्रयत्न करता आनी म्हणटा जो कोण म्हजें उतर आयकता आनी ताचे बरीन चलता तीन जावन आसात म्हजी आवय बापय भाव भयणी आतां म्हाका आनी तुका जेजूच्या कुटुंबांत एक सांदो जावंक अवकाश देव कर्ण दिता तर खंयच्या रितीन आमी देवाचें उतर आयकोवचें आनी खंयच्या रितीन तें आमच्या जिणयेंत आमी जारी हाडचें तुमी वांजेल वाचल्यार तुमकां कळटा पूण हांव खाली पांच वाक्य तुमचे मुखार दवरता ही पांच वाक्य आमच्या जिणयेंत आमी पाळ्ळ्यार मोगाच्या भावन आनी भयणीनो खंडीत जावनी आमी जेजूच्या कुटुंबाचे सांदे जातले म्हणच पयलें उतार माते वसो वांचेल पंचवीसवो अध्याय वळ नालुवत पयलें उतार जेजू आमकां दिता म्हज्या लानांतल्या लाना भावाक कितें तुमी केलें गी तेंच म्हाकाच तुमी केलें हें पयलें उतार देवाचें उतार कशें आमी पाळचें म्हज्या लानांतल्या ल्हान भावाक तुमी कितें केलें गी तेंच म्हाका तुमी केलें म्हणटा आसतना आमी एक सुरे जावन सर्गाक वचूंक जायना काय क्रिस्तांव जावन एक एकले सर्गाक वचोंक जायना एक एकले तूं मोरयेत मोरोंक एक एकल्यांकच पूण एक एकल्यांनी आमी सर्गाक वचोंक जायना कशें कोर्टाक गेल्यार आमी एकल्यांत वचोंक जायना गी आमच्या सांगात कोण आसूंक जाय वकील आसूंकूच जाय तशें आमी क्रिस्तांवांनी आमकां सर्गाक वयर वचचें जाल्यार कोणा एकल्याक आमी काणगोन वचचेंच काय ताका ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावाक तुवें कितें केलें गे तेंच म्हाका केलें आं तेंच आमकां आदार त्या खातीर ल्हान समुदायाच्या लिसांवांत आमी शिकता सर्गकेची वाट कुशीच्या अंगणांतल्यान येता काली सोजामाच्या अंगणांतल्यान मात्र न्ही लक्ष्मणाच्या अंगणांतल्यान येता मम्मदच्या जुबेदाच्या अंगणांतल्यानय वसोंक पुरो ते देखून आमी क्रिस्तांवांकच ल्हान भाव म्हूण चिंतचें नाका आं कोणीय आमचे ल्हान भाव जातात कोण गरजेंत आसा गी ताका आमी पावचें हें देवाचें उतर पाळचें हें पयलें दुसरें तुमच्या दुस्मानाचो तुमी मोग करा आनी तांकां आं बक्षिया माथे वसो वांजेल पांचवो अध्याय वळ नालवत्तना लाखो क्रिस्तांवांनी करी जय जाल्लें दुसरें देवाचें उतर आमी पाळूंक आमी करी जाय जाल्लें दुसरें काम आमच्या दुस्मानाक आमी शिरापचे न्ही तांचो मोकरसो आनी तांकां भोगसोचें हें दुसरें इल्लेशें कश्ट आसात तितलें सुलाभ न्ही सांदे जावचें म्हळ्यार आं तिसरें मोगाच्या भावन आनी भयणीनो जुवांसो वांजेल सवा अध्याय वळाय वत्ता मोरो म्हजें मांस केल्ले करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना सक्रमेंताक पावो तो मान दिवचो कुमगार कुमगार जावन तूं सेवचो भावार्थान सेवचो कित्याक आज आमी जेजूचें हजारपण येवकारिस्तांत पळयता जाल्यार थंय देवाचें उतार आमी जारी करूंक आसा बेश्टें बेश्टें काण घेवचो न्हय येवकारिस्त येवकारिस्ता प्रमाणेच काण घेवचो सगळ्या मिसांत बलिदानांत भाग घेवन अकरेचें बेसांव जाता पर्यांती आं थोड्या इगर्जेनी आमी पळोवचें आसा कुमगार काण गेल्लो खंय धांवता तूं म्हूण ना गेलींत बेसांव मागीर एटलिस्ट मार्गाकडे म्हणी पावयेत कोण ना म्हण मागीर थंय अर्दो घंटो रावतात बसाक खाल्याक धांवतात की देवत जाण
फावो ते बरे कुमगार सेवचो. तिसरें, तुमचो उजवाड लोकां मुखार परजळोन दे. मातेव सोबांजल 5:16. आतां देवाचें उतर तुमी आयकतात जाल्यार तुमच्या जिणेंत तें प्रकट जावंक जाय. आं, तुका पळयतनांत दुसऱ्यांक कळोवंक जाय तूं देवाचें उतर पाळसो व्यक्ती. आनी सभारपटी आमी आयकलां पळय, तो मनीस देवंत मनीस म्हणटात पळय, तो मनीस जाल्यार देवंत मनीस. कशें देवंत मनीस म्हळ्यार? सदां कोंत कण घेवन मार्गां देगेन कोंतांत वता गे तो, ना हात जोडून येता गे. मागीर देवंत मनीस म्हळ्यार ताच्या जिणये मुखांतर आमकां कळटा तो देवाक पातयेवचो मनीस. देवाचें उतर ताच्या जिणयेंत आसा. तुमकां पळयताना कोणें म्हणी सांगलां गे, तुमकां पळयताना सांगलां कोण ना, तो देवत्त मनीस म्हणून. वय आमच्या जिणयेंत आमी तें दाखयचें म्हणना. देवाचें उतर तुजे थंय आसा जाल्यार हेर तुजे थंय देवाक पळयतात. ते देखून मोगाशनो देवाचो उजवाड म्हाका मेळ्ळा जाल्यार तो उजवाड हांवें हेरांक दिवंक आसा. नेक्स्ट 5 उतर, मुनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना, देवाच्या उतरा वरवीं जियेता. त्या देखून 24/7 काम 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 म्हणून. ओके, पुंजावचेंत नाका. पुंजा येयलें सगळें खावंक मेळटाय. आं, कोण एकलो म्हणटालो काम करचें जाल्यार 50 वर्सां सर काम करचें खंय, मागीर केल्लें खायचें खंय. थोडी म्हाका चिंतात केल्लें काले आम फादर 50 वर्सांनी काल्ल्यान तुपुराम. या कित्या म्हळ्यार काम मुख्या वय की न्ही, काम मुख्या. 6 दीस देवान दिल्यात, 7व्या दिसा देवाक इल्लो वेळ आमी दिवंक जाय, देवाचें उतर आमी नियाळूंक जाय. 24 घंटे देवान दिल्यात, 23 घंटे कामाक उपयोग करा. एटलिस्ट त्या 1 घंट्यांत 15 मिनटां म्हणून देवाक तुमी दिया. कित्याक जेन्ना आमी देवाचें उतर उक्तें करता त्या दाळा तेंच आमकां सकत दिता. त्या देखून आमी खावच्या चपाते वरवीं, आमी खावच्या इडले वरवीं, आमी खावच्या गोपी मंचुरी वरवीं, आमी खावच्या पाणीपुरी वरवीं आमकां सकत मेळना मेळना. सबार पटी आमकां तें कळटा. 1-2 दीस ताप आयिल्ल्या वेळार आमकां कळटा आमी कितलें खाण केल्यार आमकां सकत मेळना. लास्टाक 15 बन येवन तकलेर हात दवरन तेल घालन मागणें केल्यार मागीर म्हणून उठलें बरें जाता आमकां. प्रेस द लॉर्ड. आं, त्या देखून आमकां दिवचो ग्लुकोज जावन दी, मेडिसीन जावन दी, तें काम करीचे जाल्यार देवाचें उतर आमकां गरजेचें. त्या देखून तें आमी सखत कणकण काण घेवया, एक इंस्ट्रुमेंट करून आमच्या हातांत आमी घेवया. तर मगाचे न्हू हीं 5 उतरां मातेव सोबांचेल 25:40 म्हज्या लानांतल्या लाना भावाक तुमी कितें केलें गे तें म्हाकाच तुमी केलें. दुस्मानासो तुमी मोग करा तांचे पसो तूं मागा. मातेव सोबांचेल 5:40. म्हजें मास केल्ले करीत तुमचे थंय जिवीत आसचें ना. जुआव सोबांजल 6:53. तुमचो उजवाड लोकां मुखार परजळोन दी, साक्षीचे व्यक्ती तुमी जाया, जेजूक दाखोवन दिवचे व्यक्ती तुमी जाया. मातेव सोबांजल 5:16. मुनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना, सोम्याच्या हर्येका तोंडात हांव येवच्या हर्येका उतरा वरवीं जियेता. लोकांचो वांजेल 4:14. तर सोम्यान काडच्या सेल्फींत आमी येवंक जाय जे जाल्यार हीं 5 उतरां आमची करून काणी घेवया आनी सोम्याच्या व्हडल्या कुटुंबाचे सांदेस जावंक आमी प्रयत्न करया. आमेन. ह्या पुणतळाक आमी येता आसतना आमच्या काळजाचे अत्रेग आमी हाडना आयल्यां, आमची दुखां आमी हाडना आयल्यां, आमची तेसांव आमी हाडना आयल्यां. तर एका मनान एका काळजान हे सोर तेसांवां आतां आमी सोम्याच्या पांयांतळा दवरन भक्तीपणी मागया.
सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलनवरच्या आणि पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या बापा साहेबाक गवळी बापांक याजकांक धार्मिकांक राख आणि सांभाळ तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सर सरकारी अधिकारींनी आणि राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलून व्हरूंक सर भ्रश्टाचार अनीत अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आधार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवा जणांनी संसारी आणि लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडायनशे बगर तुझ्या पुता जेजूच्या स्वार्थच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आणि बळ दी म्हण मागता हांगा सर जमलेल्या तुझ्या मोगळा सांता सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुझी दयाळ दीस घाल तांची मागणी आणि ते सवां तांची खंत बेजराय आणि काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुनशेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा कर आणि तांकां तुझ्या भरपूर आशीर्वादांनी भर म्हण मागता शारीरिक आणि मतीच्या पिडेन कस्तोंच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल सर पिडेशिडेंतली तांकां निवार म्हण मागता ह्या पुनशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आणि उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशीर्वाद घाल आणि शंभर आणि तांकां पाटी दी फुडें जावं कशी सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हण मागता आमचे हर एकल्यांचे काळजाचे अत्रेक आतां सोम्या मुखार आमी दवरया जें कितें उणेंपण आमी भोगता तें सोम्याक आमी सांगया ताच्या गायल्ल्या हातांनी तो आमकां आशिर्वादीत करून दी आनी आमचे जिणयेचे आमच्या कुटुंबाचे उणेंपण सकाळी भरती करून दिवन दी म्हूण मागया सर पदवेदार आसच्या देवा सांत आंतोणीच्या मजतेन आमची थोडी मागणी तुझ्या पांयांतळ आमी दवरल्यान तुजे कशी वयतर जाल्यार ही मागणी तूं मानून घे आमकां तुज्या विस्नार आशिर्वादांनी भर म्हण तुज्या पुता जेजूचे नांवी हे मागणें आमी करता आमेन तुझे समोर बापा तुझ्या पायांतळा उपन दिवच्या आमकांच तुका या पवी बलिदाना घे बापा घे हुंडो घे बा भेटून देता क्रिस्ता मासारतान बदल म्हण परता घे बापा घे हुंड घे वे आमचो कोण जा भेटून देता क्रिस्ता मासारता बदल म्हण परता भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्पदेव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण म्हाका तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव सर्पदेव दारा आनी भाव वर्त्या देवा तुज्या भगवंताच्या वडा आसान वो यज्ञ समर्पण तुजें तर्पण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सर पडोन तुका उलो मारता आमच्या गोवळ्या काल तुज्या मोगांची येवन सासांची चडवण चडोवंक आमकां फाव कर तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळसा उबारुया आमी ते
सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासूया वैश्यामी करंग सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरानी सासनाच्या देवा सोरकळी आणि सोर त्यांचे जो ख्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता परमी आम्ही तुका दिन वाचून फाफो व काय दोन्ही तेसो आणि आमच्या फायद्यासो त्या तुझ्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलें पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलो पवित्रत्म्या वरवीं अहंकार मरेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मुनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले आत विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोसलें आनी मरणाचेर जैत वरून पुन्हा जिवनपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्सा तुका जोडून घेतली देखून देवदूता आनी सुमेस्त भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा खूप सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडूनी दणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू ख्रिस्तची कुडू आणि रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पुंची तेसपरी जवान सतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासनी करारचें रगत पातकांचे बक्षण मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वावरतले हे म्हज्या उगडासा करात बावडतासो गुट परगटूया बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुन्हा जिवनपणासो मी भक्तीपणे वडास कर्तव्यांनी हो जिवेतसो उडोवण सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमो सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता
सर्वेस्परा अकेप्री तुम्हें चर्विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो उगडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भगवंत बापा जराळ आयसक आमच्या गोवळी बापा आणि सगळ्या या जाकी वर्गाबराबर तिका प्रितिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळत कर. तांकां आणि तुझे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुझे परजळीत मुखा मळ पळयंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आम्ही मागतांव. हांव क्वार मुरये देवाचे मे संगाती भगवंत झुजे तिजो पती भगवंत धर्मदूतां आणि सर्व काळी तुका मान उरल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुझी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्यासचेसो वरवी त्यासचेसो संगता त्यासचेसो तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना थांब भक्तीन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाम पवित्र जावं तुजे राज समकायो तुजी खुशी सरकार सता तशी संसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समकां दी आणि आमी आमचे सुकलेले आम बक्षिता तशी आमची पदका आम बघो आणि आमकां तळलें पडोवन दी नाका पूण वायटन दी आमकां निबा. सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निबार. दय करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरवशन अतिरेक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सोर पातकांतलेन सुटय आनी सोर आखतांतली वाटय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुम्ही तुज्या दमदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय तुमच्या पवित्र सभेच्या बवर्थ दिस्त घालून तुझे खुश प्रमाणे तिका शांती देणे कोटान सांभाळ. तुझी येताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे असो. एकमेकाक शांती देऊया. देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत. देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दे आमका शांती दे. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात ती या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळली आम्ही सुभाकी. पण तुझ्या उतरान क्रिस्तची कोडन रगत तू मुझे दे
सदराव तू मुजित दैवी कृपेन वरत माका मास्तुचे कितले स्वादी रगते बुवा मोले आत्मी गटाय सदा देवचे अत्रे तसव्या सुजाता मासारतां सदा पोस्ताय माका दुसरे किते जिणे माका नाका सोन्या तू जाय माका अत्रे तसव्या सुजाता मासारतां सदा पोस्ताय माका दुसरे किते जिणे माका नाका सोन्या तू जाय माका सोम्या तू दाखाची वार आणि हाव तस फाट चिडकून राव शिकय माका जो तुझे तुझी येता ताचे तय तुझी येता सुबां पोळ सदा नेऊ सकता अत्रे एकता सोम्या हाव शिवचार दुका मासारतां सदा पोस्ताय माका दुसरे किते जिणे माका नाका सोम्या तू जाय माका अत्रे एकता सोम्या हाव शिवचार दुका मासारतां सदा पोस्ताय माका दुसरे किते जिणे माका नाका सोम्या तू जाय माका प्रार्थुया भोमगाळ बापा सर्गेंच्या जेवणांत वांटो घेवन नव्या जिवनांनी घटायेन तुवें आमकां भरलाय भगवंत अंतोणीचे शिकवणेक पाळो दिवन आमकां तुवें दिल्ल्या त्या देण्या पासत निरंतर तुका दीन वासूंक आमकां फावो कर आनी आमचे बंदोणी आसलेल्या नेणाऱ्यांक बाबडतोसो उजवाड मेळसो करूंक तूं समखां कुरपा दी तुज्या पुता जेसूचे नाफी तो खरो देव तुझे समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना सर्वेस्पर तुमचे सोपे असो सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रोत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वसुनयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडतां केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक मोगाचो स्वागत सुमार 350 वर्सांची चरित्र ह्या पुंतळाक आसा आनी तो वळतावण ह्या दिसा वारेक साबार भक्तिकां हांगासर सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाचो आदार जोन गेल्लें आसांत आयच्या दिसा ह्या बरवोशान तुमी हांगासर आयल्यांत सांत आंतोन कंडी जावन तुमचे पासत देवा लागीं विनंती करतलो आनी जो आदार तुमी हांगासर मागला तो तुमकां फावो करतलो वो आमचो भरवोसो आनी वो आमचो विश्वास ह्या भरवशा प्रमाणे तुमचें तें सदांच जावं म्हणून हांव मागतां आनी सांगता म्हज्या दिसपडत्या मागण्यांत तुमचे पासत आणि तुमच्या इराद्या पासत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां हांव बसयतां ह्या पुणशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेना सांत
नोवेनाच्या दिसा सकाळी 10 वरार पवित्र सक्रामंताचे आराधन, 11 वरार मीस, नोवेन आणि उपरांत आयलेल्या भक्तिकांक जवान. हर एक आयतारा सकाळी 10:30 वरार हंगासर मीस आसा. या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सभाय लाभता. भुरग्यांक वांजल रजार, कुटुंबांचेर वांजल रजार, आत्मीक समलोचन आणि कुमसारां. ही सेवा हप्त्या मध्ये गरज असलेल्यांनी पहिल्यांदा सकळून येवच्याक विनंती आसा. तशेंच हप्त्या मध्ये कुटुंबा समेत पंगड जावन येतल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार सुरवेरस कळयल्यार जोगती मांडावळ आमी घालतल्या. या पुणशतांत धर्मीक वस्तूंचे स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंतां, बेंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो लांडवड, इमाज्यो, जेजूची सुवार्थ बूक, बायबल वाती आणि जायत्यो धर्मीक वस्तू हंगासर मेळटात. या खंयच्याय वस्तूंची गरज आसा जाल्यार स्टॉलाक भेट दियात. मिसां देवंक कोणायक आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता. नोवेनांच्या आणि हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300. नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम या फेस्त मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा नोवेनांक हजर जावच्या भक्तिकांक आम्ही जवान देता. हे जवान तुम्ही दिवच्या दाना वरवीं आमकां देवंक साध जाता. कोणायक या जेवणांक प्रयोजक रावंक मन आसा जाल्यार एका जेवणा फाटल्यान रुपये 8,000 देऊन तुम्ही स्पॉन्सर राव्येत. ताच्याकी चड या उणे देऊन या जेवणा बाबतीत तुम्ही आधार दिवयेत. या पुणशेतांत जायती अभिवृद्धी जावंक आसा. आम्ही एका फाटल्यान एक येवजण हांगासर हातीन घेता. या येवजना पैकी आम्ही हातीन धरिल्लें पहिलें येवजण आसा सांत आंतोनीक मोगाचें जावन आसलेल्या दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करचे खातीर आम्ही काणगेलें येवजण निर्गतिकांचो आसरो. हें येवजण कितलें पोंता पावलां तें तुमकां दिसता. हें येवजण पोंता पावून निर्गतिकांक एक आसरो आनी धर्मार्थ जवान दिवचें आमचें चिंताप. आनी हें चिंताप जेजूच्याच उतरां मुखांत प्रेरीत जाल्लें. जें कितें तुमी लानांतल्या लाना मदल्या एकल्या करतात तें म्हाकाच तुमी केलें. ह्या मुखांत्र देवाच्या उतरां प्रकार चलोवन ताच्या कुटुंबांचे सांदे जावंक आमकां देवान हो दिल्लो अवकाश अशें आमी लेखता. ह्या येवजणांक तुमचो आदार तुमकां दिवंक आसा जाल्यार तुमचें दान ल्हान या व्हड जावं तें दफ्तरांत आमकां तुमी पावीत करयेत. ह्या येवजणेचो विवर आटापची मनावी पत्रांय आमच्या लागीं आसात. तुमकां ताची गरज आसा जाल्यार आमचे तावन ती तुमी घेवन वचशेत. हेरांक दिवन हेरांत तावन ह्या येवजणांक दान मेळचे बरें तुमी आमकां आदार दिवयेत. आयच्या दिसा देवस्थतेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार भोंवरतां. प्रमुख जावन हर एका मंगळारा हांगासर येवन संगीत दिवच्या लॉयड रिबेरो असो, तशेंच किर्तनां गावंक आनी गायनांत कोमो करच्या रिना मेंडोन्सा येसो, तशेंच गायन गावंक सांगात दिवच्या फिलोमिना टिचर येसो हांव उपकार भोंवरतां. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. आयच्या दिसा आराधन सोलून व्हरून मिसाचें बलिदान भेटोवन आनी एक अपुरबायेचो प्रसंग दिवन आमकां देवाच्या उतरांतय देवांतय चड आनी चड लागीं वचूंक आदार दिल्ल्या मनादीक बाप रोमन पिंटो हांचो हांव उपकार भोंवरतां. पद तुमकां सुमेस भक्तिकांच्या नांवान देव बरें करूं. तुमच्या मिसावान तुमकां सर देव बरें करूं दी, बळ भलायकी देवन सदांच तुमकां राखून व्हरूं दी म्हणून आमी तुमचे पसत मागता. आमी सुमेस्तां उबी रव्या. नोवेनांचे गीत आमी गाव्या आनी नोवेनांची सुरवात करया. देव सारता चना वन पड़ता
am sanglito por maita am lang pang lang pere am pauta kiten sanglia da condita lana vodam buzon dhatta pan number 16 भक्तिपणे ए मग्ने आम्ही म्हणूया ये वर्त्या संत सांत अंतोनी तुझ्या मग्न्या वरवी मोर सुख अनवरा देवसार आणि सर्व तरांची वासाची पिढा पैसरता मन उगडास कर तुझे मारे फात पिडेस्ता भलायकी मेळटा मुसांबळ दर्ये तण जातात बंदीवानांचे संकले तुटोन पडतात तोंटे उठोन चलतात कुरडे पळयतात केपे ऐकतात मोने उलयतात बरपडल्यो वस्तू मेळतात लणभर तुझे कडे मागतात आणि मागले सर तांकां मेळटा तुझे वरवीं आपाय ग्रास सरन पैस जातात आणि आमच्या सर गरजां तो पावताय सर पातयेणी तुझे दबन तुझे कुमक आम्ही मागतां इतले वडे आशेन आम्ही मागतां ते सर आमकां जोण देऊन तुझे पदवे संसाराक दाखय आमेन पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत अंतोनीक मागणे ये केरेकट्ट्याच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत अंतोनी तुझ्या असर्या मारिफात तुझे मजत मागोन या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तो पावताय तांचे मागणे ऐकताय आणि तांचे कष्ट हळू करताय सबार जाते खातीरचो लोक घेवन तुझ्या लागीं मागता आणि तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांचे देण्या विशेष या असऱ्यांचे सत्तेन आमच्या सर कुडियात्म्यांच्या गरजां पाव म्हण तुझे लागीं कलतेपणे मागता सांत अंतोनीचे विनवणेन देवाचे जायते उपकार आमकां सांत अंतोनीच्या भक्तिकांक फावो जाल्ले आसात या सर उपकारांचो आमी उगडास काडया आनी प्रमुख जावन ताका आमी अर्घां दिव्या प्रत्येक जावन अर्घां दितात ब्लँच लसरादो ते हांगासर आसान तिका कॅन्सराची पिडा आयलेली सांत अंतोनीचे मजतेन देवाचो व्हड आदार तिका फावो जाला आनी हे पिडेंतली ती बरी जाल्या देवाक जावं अर्घां देवाक जावं होगलाप देवाक जावं स्तुती सांत अंतोनीचो मुखार भोंवडया तशेंच मंगळूर फजीर फिरगजीच्या एकलो कामांचे सपनेर तो आसुल्लो गांवांत पावनूच ताणें बायलां कामांक प्रयत्न केल्लें आनी देवाचे दयेन ताका आजापे रितीन म्हळ्यार बरी काम फावो जालां देवाक जावं अर्घां देवाक जावं हगलाप देवाक जावं स्तुती देवाक जावं महिमा देवाक जावं वंदन हेर उपकारांक आमी अर्घां दिव्या भुरग्यांचें शिकप बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर एकल्याक जर्मनीक वचूंक आनी थंयसर आपलें शिकप शिकोवंक मुखारसून व्हरोवंक देवान आदार दिला एकलो जॉर्जियांत MBBS शिकप शिकोवन आयिल्लो आनी हांगासर भारतांत प्रॅक्टीस करी जे जाल्यार ताणें एक परिक्षा बरोवंक आसा ही परिक्षा थंयसर शिकप शिकिल्ल्यांक मस्त कश्टांची जावन आसा देवाच्या दयेन ताची ती परिक्षा ताणें बऱ्या रितीन दिल्लेली आनी तो बऱ्या अंक घेवन उत्तीर्ण जाला बरी सैरीक एकल्याक फावो जाल्ली आसा पिडा गूण जाल्ली आसा पिडा बरी जाल्ली आसा एकलो इज्रायलांत विजाचे समस्या आसून कश्टांत आसुल्लो आनी ताका बरी विजा जाल्या
आनी ताचे प्रोसेसिंग ऑलमोस्ट जाते आसा ह्या सगळ्या उपकारां खातीर देवाक जावं अर्गां देवाक जावं हगलाप हे उपकार आमकां सदांनीत सांतांतून देवातान मागोवन दिता ह्या बरवशान आमचे हेर प्रार्थनेर आमचे मागणी ताचे समोर आमी दवरया सगट्यां बरी भलायकी मेळोवंक घरचें रीण फारीक जावंक इतलोसो जागो मेळोवंक जागो बऱ्या रितीन बऱ्या मोलाक विकून वचोंक येवंक आसचे पयशे वेगळी मेळोवंक परगवांत आसलेल्यांक काम करच्याक बरी भलायकी मेळोवंक भुरग्यांनी परिक्षेंत बऱ्यांकन शिकोवन बरे अंक जोडोवंक बी पी एन शुगर नॉर्मल जावंक बरें काम मेळोवंक प्रमुख जावन विजिटींग विजाचेर आसलेल्यांक पांयांच्यो गांठी दूख पाट आनी बावळे दूख गूण जावंक कॉलेस्ट्रॉल नॉर्मल आसोंक रुकाडाक येवची वाळांत पयस वचोंक घरांत शांत समाधान आसोंक एलर्जी आनी ह्या वरवीं आसचें स्निजींग गूण जावंक कुडीची जडाय उणी जावंक ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल येवंक एम बी ए परिक्षेंत पास जावन बरें काम मेळोवंक एका चर्क्यान वायट करतल्यांचो सांगात आमाल पियोवणे आनी अन्य धर्मांच्या चेडवांची इश्टगात सोडोवंक आनी बाबार्था प्रमाणे ताणें जियोवंक भुरग्यांचे देणे मेळोवंक घरच्या बाबराचेर बेसावां पडोवंक घराचें काम बऱ्यान आनी बेगिन्स जावंक केसांचे समस्या बरें जावंक कान आयकोवंक काम केल्ले पयशे मेळोवंक बऱ्या घराण्यांची बरी सरीक मेळोवंक काजार जावंक मन करोवंक स्ट्रोक गूण जावन हाता पांयांक बळ मेळोवंक रीण फारीक जावंक घरचे सगळे समस्या परिहार जावंक वाहन सोडूंक धैर्य मेळोवंक भे आनी राग पयस वचोंक विजा बेगिन्स मेळोवंक घरचें कार्यां सगळें बऱ्यान जावंक आई एल्स परिक्षेंत बरे अंक येवंक परगांवांत काम करतल्यां बरो सांबाळ मेळोवंक रक्तांतली एलर्जी गूण जावन आदली भलायकी पाटी मेळोवंक काजाराचें आनी रोसाचें कार्य बऱ्यान जावंक पोटाच्या स्कॅनिंगाचो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक आतां करनासच्या कामांच्याकय बरें काम मेळोवंक टेन्शन आनी कंत पयस वचोंक कामांची विजा येवंक कस दूख पयस वचोंक दुबायंत बरें काम मेळोवंक चिंतलेलें काम बऱ्यान जावंक नाक ब्लॉक जावचें समज जावंक लोन वेगीन फारीक जावंक दोगांचो राग पयस वचोंक भुरग्यांक बरो फुडार मेळोवंक सौदी बऱ्या कंपनींत काम मेळोवंक घरांत जावचे वीद बावळी सैतानाचे उपाद्र पयस जावंक माट मंत्रा तावन सुटका मेळोवंक मोतीची पिडा गूण जावंक घरच्या कामांत समाधान आसोंक व्यापार बरो जावंक जाग्याचे आर टी सी बऱ्यान जावंक रातची बरी न्हीद पडोवंक फायल्स गूण जावंक घराक आनी जाग्याक वचोंक वाट मेळोवंक परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण आनी भद्रती मेळोवंक कुटुंबांतले सगळे समस्या पयस वचोंक ताप उणो जावंक घर विकून वचोंक परिक्षा बऱ्या रितीन बरोवंक ह्यो सर गरजो आमच्या काळजा मनांच्यो सर गरजो सांतांतोनीच्या पांयांतळी दवरया आनी हे मागणी आमी फुडें बरया ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर तुज्या मगाळ विनवतेन काकुळतदार देव ती मागणी स्विकार सुंदी सर कश्टांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्रत्म्या महिमा जावन दी आमेन सांतांतोनी आमापसोत विनती कर क्रिस्ताच्या बसणे कमी पावसांच्या खातीर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्रां आनी आजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांतांतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसा सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका हो गुलाब दिवं आनी वरणूंक आमकां फावो कर पिडेस्तां खातीर प्रत्येक रितीन आमी माग्या आनी हे मागणें मनादीक बाप रोमन पिठो सोलून व्हरता सोम्याचे नवी आमचो आधारे आयकमचे मागणे आनी म्हजी भक्तचे मुखार पावून दी सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं तुमचे सर्व पदवदरा आनी सासनाच्या देवा तुझी गुण करचे सकत
पिडेस्त कुडी निवतून कोष्टोमच्या तुझ्या भुरग्यांक तू आशीर्वादीत करताय आणि वडा मगान सांभाळताय. या तुझ्या विश्वासी सक्रांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सोर बंद पदांतलें तांकां सोडय. मतीचे आनी कुडीचे सोर दूख तांचे तावन पयस कर. तुझ्या गणित काकुळतेचेर पात येवन आयिल्ल्यांक तांकां तुझ्या भक्त पदवाच्या भगवंत आंतोणीच्या प्रत्येक मजतीन कुडियात्म्याची भलायकी केला बाई. ह्या पूण शेतांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांचे जावन दी. अशें शांती जोडिल्लीं तीं तुजीं साकरां जेजूचे शिकवणे आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारचीं खरे भक्तिवंतान जावन जियेवन दी. आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया परबी. आमेन. स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सोमे आसो आनी तुमकां संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो रावोन तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमचे मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरून तुमच्या पाटल्यान तो रावोन तुमकां राखून तुमच्या वयर तो रावोन तुमकां आशीर्वाद दिवं. आमेन. सर पदवेदार देवा बापासो आनी पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो. आमेन. मोगा शनोत आमी सेवकेच्या जेवणाचेर देवाचो आशीर्वाद आमी मागोन खण घेवी. सर पदवेदार आसच्या देवा ह्या दिसा खातीर तुका अर्घ दितासतना सोमया तुज्या उतरांनी आमकां तुवें येदोळ सुद्दां दोस केलाय. आमची कुडीची भुगतां भोवंक तुमकें आमकां हें जेवण तुवें तयार करून दिलाय आसतना हें जेवण तयार करूंक कारणीकर्त जाल्ल्या दानींचो आमी उडास काडटा. तांच्या त्यागाच्या देण्या वरवीं सोमया हें जेवण आमकां फावो जालां आसतना तांच्या कुटुंबाक तूं आशिर्वादीत कर. अभिशेकान बरो म्हूण मागता आसतना आमकांय दिवचें मोण तूं दी. आनी हें जेवण आमी सेवतासतना तुज्या मोगा थंय आमी थीर रावोंक आमकां हें जेवण कृपा दिवं दी. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म ह्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भगवान कृष्णाचे कृपेन नेवर आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे. आमेन.